हॅलो गाईस, गुड मॉर्निंग. कशी आसा तुमी सगळी? आज हांव वयता फोंड्या बाजारान. सतीशान आयज लीव घेतले म्हणून म्हाका बरें पडलें भायर सरपाक. तेजे खंय बँकेन कितें काम आसा खंय, सो म्हटलें हांवूय भायर सरता. बाजारान कित्याक बाबूक लागून ते कितें नाशणे आनी खंय हेजे कसले ते ब्लॅक कलर ते गोड मेळटा खंय, ते मेळटा खंय फोंडा. सो ते हांव घेवपाक जाय म्हाका. कोण म्हणटा ते ब्लॅक कलर ते गोड असता ते माडाचे गोड म्हणटा न्ही ताका, ते बरे खंय सत्वाक बी. ते आतां भुरग्यांक आमी साखर बी दिना न्ही, साखर आनी मीठ. हरशीं ताका बाबूक न्ही आमचे अजून जावना, 6 months तरी जावना अजून. आतां ताका 8 तारखेक लागतलो 6 months. पूण तो न्ही रातचोच उठ्ठा असो 2-2 वरांनी. सो कोण म्हणपाक लागली ताका भूक बी लागता काय अशें, जाल्यार ताका अशें नाशणे बी अशें नाशण्याचें सत्व बी तूं स्टार्ट कर म्हणटालें. पूण हांव स्टील कन्फ्यूज आसा की ताका कितें करूं, दिवूं काय नाका, आनी दिल्यार ताका सत्वाच्यान स्टार्ट करूं काय कितें तें. कोण म्हणटा हेजे सत्वा बी हार्ड आसता न्ही मातशें, पयलू लिक्वीड स्टार्ट कर म्हणून. जशें कितें हेशें कसलें गाजराचें उदक, अशें बिटाचें उदक अशें दी म्हणटा. सो आतां म्हाका कांय समजना कितें करूं तें, सत्व दिवं काय ताका लिक्विडान स्टार्ट करूं तें. करीश म्हणटालो ताजे हाका पॅडिट्रिशनाकूच विचारया म्हणून. पूण तो मागीर आनी कितें वेगळें वेगळें सांगतलो. सो हांव सगळें एक सांगता. सो तुमकां कोण आतां कोण मदर बी अशी पळयता जाल्यार प्लीज म्हाका कमेंटान सांगा की ताका लिक्वीड स्टार्ट करूं काय ताका सत्वच दिवं. ज्यो मेजॉरिटी जे आसता न्ही तेच मागीर हांव कंटिन्यू करता. आनी बाबूकूय घेतला हांवें, म्हणल्यार बाबूक पूण घेवन बाजारान जायना भोंवपाक. म्हटल्यार आमी डिस्कशन केलें करिशान आनी हांवें म्हणल्यार दिदीगेरूच ताका दवरया फ्लॅटार. तें आसा दिदी घर आयज, सो ताका थंय धरता आमी. आनी आमी मातशें 1 वरा खातीर वयता बाजारान, आनी तो तेजे बँकेचें कितें काम करतलो करपाचें तें. आनी हांव फास्ट घेता कितें घेवपाचें तें. मेन म्हाका ते माडाचें तें जाय. ते कोण म्हणटा चड म्हापसात मेळटा म्हणून. पूण काल हांवें एक फ्रेंडाक फोन केलो, ते म्हणपाक लागले फोंड्या बी मेळटा म्हणपाक लागले ते. सो थंय वयता, पळयता मेळटा. पावलें हांव आतां दिदीगेर. दिदीन म्हाका आतां येतना च्या करून दिली. च्या घेता आतां. च्या चपाती बी आसा तेज्यो. हांवें म्हटलें चपाती बी नाका म्हाका, घराच्यान च्या आनी पोळे खावन येयल्लें, घरा पोळे केल्ले. सो च्या ना म्हणून तें खबर आहा न्ही, सो तेणी बेगीन च्या केली. सो आतां हांव च्या घेता. भायर तुमकां आवाज येता आसतलो, कित्याक सकयल सकयल रोड आसा न्ही, दाखयता रोड आसा. सो हांगासर सायडीन तेंची गॅरेज आसा. सो ते गॅरेजीचें काम चालू आसा. पळय हे गाडयेचो आवाज तो. कार ते ऑपोजीट सायडीन दवरले दिसता, आनी गॅरेज तेंची हे सायडीन आसा. आमी बसले आतां भितर. दिदी बाबूक खेळयता. दिदी आनी हांव मॅचींग जाले आसा ते ब्लॅक. आनी हांगा आमी बसलेली न्हू, तो म्हाजो भाऊ बी आयलो, धाकटो भाव म्हाजो. धाकटो म्हटल्यार म्हाज्यानू धाकटो न्ही, दिदीच्यानू धाकटो भाव. सो तो बस जिमाक गेल्लो, सो तो मेळ्ळो आमकां. दाखयता तुमकां हांव. सो आतां आमची बरी अनएक्सपेक्टेड मिटींग जाली. सो म्हाका बरें पडलें डिस्कशन करपाक. तो रक्षाबंधन लागीं पावलो न्ही, सो म्हटलें फनार बी करचे परस आतांच फेस टू फेस केल्लें बरें. जिमान गेल्लो तो, सो डेली जिमान वयता. जशें तेजें कामां आतां शिफ्ट वायज आसता तेजी काम, सो शिफ्ट तें एडजस्ट करून वयता तो. जीम केन्ना कॅन्सल करीन तो, कसो करून एडजस्ट करून वयताच. सो आतां म्हटलें रक्षाबंधनाचें ताका विचारया कशी हॉलिडे कितें तें, कित्याक म्हाका बी मागीर वचपाक बरें पडटलें न्हू. सो कितें रे तुका सुटी आहा त्या दिसा? अरे तो सेकेंडा वचपाचो खंय. आनी दिदी गो तूं कितें करतलें? कितें करतलें तूं सकाळीं? म्हाका बी सकाळीं येवपाक पडलें आतां. आनी एक म्हाजो व्हडलो भाव आसा, आमी 4 जाणां. म्हाजो भाव, मागीर म्हाजी दिदी, मागीर परत म्हाजो हो भाव, मागीर हांव लास्ट, हांव धाकटें सगळ्याच्यानू. सो आमी 4 जाणां. सो आतां आमी विचारूं. आतां तो व्हडलो भाव मेळना, ताका फोन करून विचारपा पडटलें आसा घरा कशें अशें. सो आमचें टायमींग मॅच जावपाक जाय न्ही 4गांचो. आतां सेकेंडाक कितक्या वयता रे तूं? 2 वयता खंय तो. सो आमकां सकाळीं येवपाक वचपाक पडलें. सो आतां पळोवया, करिशाक सुटी बी आसा जाल्यार करिशाक घेवन वचपाक मेळटलें. सॅटर्डे आसा न्ही, सो ताका सुटी आसतली. तेजें कितें अल्टरनेट सॅटर्डे ताका ऑफ आसता. सो हे सॅटर्डे ताका काम म्हटलें, हे लास्ट सॅटर्डे ताका काम आसलें, सो हे सॅटर्डे ताका सुटी आसतली. सो आमकां सकाळीं वचपाक पडलें.
आनी व्हडले भावाकूय विचारपाक जाय म्हाका कशें कितें तें कामां वयतलो. म्हाका दिसता तो वचपा. तुका कितें दिसता गो दीदी, वयतलो तो कामां? शेनवारा हॉलिडे आसता. आमी आतां आयल्या बागायदारान, माडाचे गोड बागायदारान ना ते ब्लॅक कलर ते सोडून बाकीचे सगळे सामान घेतले. आतां करी शबा चेक करता. करीश बी ब्लॅक. आयज आमी सगळी ब्लॅकूच जाय. ते बाकीचे सगळे सामान घेतले. बागायदारान म्हणून एवरीडे गर्दीच आसता न्ही, सो आयजूच मातशी गर्दी आसा. आतां चवथ लागीं पावता पावता चड गर्दी जातली बागायदारान बी. सगळे बरें हांगा गोडाचे सगळे चेक केले हांवें. आनी ते करिशान मागीर ते हांगा स्टाफ आसता पळय तांकां विचारले ते माडाचे गोड आसा काय म्हणून. ना म्हणपा लागलो तो. एकदां चेक करपा पडटलें. सो फायनली आमकां गोड मेळ्ळे. म्हापशेचे खंय ते ताका विचारले आमी. हांगासर भितरूच मेळ्ळे. ते मार्केट भितर आसा पळय ते थंय मेळ्ळे. सो तुमकां बी जाय जाल्यार हांगासर मेळटा. कशें ते हाफ किलो? 80 रुपीज. 80 रुपीज. 90 किलो दे. 180 किलो खंय हाफ केजी 90. 100 हां पिरामीड टायप आसा ते शेपान. पावले हांव दिदीगेर परत. करीश म्हणपा लागलो ताका आनी एक काम याद जालें. पंचायती कितें काम आसा म्हणपा लागलो. आनी पंचायत मागीर बंद जाता न्हू लेट. सो तो बेगीन गेलो. हांवें म्हटलें म्हाका बी काम याद जालें. म्हाका म्हटल्यार सँडल बी घेवपाक जाय. भायर सरलेलेच आसा न्ही बाटान म्हटलें या म्हटलें. मागीर तो म्हणपा लागलो तूं दिदीगेर राव मातशें, मागीर आपूण घरा वयता तें पंचायतीचें काम करता आनी तुका व्हरपा येता सांजचें. मागीर थंय आमी बाटान या म्हणपा लागलें. आनी हांव बेगीनूच येयलें कितें बाबूक हांवें फर्स्ट टायम खंय असो दवरला न्हू म्हटल्यार दिदीगेर दवरलो. पूण अशें फर्स्ट टायम न्हू सो मातशें कशेंशें दिसपाक लागलें म्हणून हांवें फास्ट केलें आनी आयलें. म्हाका सगळें सामान जाय आसलें तें बी मेळ्ळें. सो आतां दिदीक सांगलें हांव रावता म्हणून जेवणाक. सो दिदीन बी हुमण बी केलें. ताकी हुमण सामकें शिजता. दिदीन कुयण्यान केला. कितें कुयणें आसा स्पेशल. कुयण्यान स्पेशल बांगडे आसा. बांगडे बी घातले. बांगड्या हुमण केलें तेणी. बांगडे हाडलेले खंय. आनी हे पळय हे सगळें लावून दवरलां. लिंबू लायला, मिरची लायल्या, मिरची पावडर आनी हें हळद. सो ते फ्राय करपाचें. सो दिदीक म्हटलें तूं बाबूक धर हांव फ्राय करता म्हटलें. सो आतां हांव फ्राय करतलें तें. आनी मेन बाबूक आनी तेजे दोनी बाबूक खबर ना आमी आयल्या म्हणून. सो दिदीक हांवें सांगलें तूं हाडपाक वयतलें न्हू स्कुलाच्यान सो सांगू नाका म्हणून सरप्रायज दी म्हणून. सो तांकां आतां सरप्रायज आसा बाबू आयला म्हणून. सामकें खूश जातले बाबूक पळोवन. सो आतां हांव फ्राय करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. पळया बाबू आनी शाणू जेवता. स्कुलाच्यान आयले ते मोबायल पळोवन जेवपा तेंचें. जेवण सोंपन दिसता. हय रे जेवण सोंपना ना खंय. हांवें कितें विडियो शूट केला तांकां जेवता ते दोगूय ओपोजीट म्हणून. तेणी हे पळय बटाटाची कापां घेतले आनी दिसता तुमकां हे पळय तेजी वेज दाळ आनी बटाटाची कापां. आनी बाबू आसा तो बांगड्याचें हुमण आनी बांगडे फ्राय. सो दोगूय ओपोजीट ते. तो कसो नुस्तें खायना ते. सो आतां जेवता ते दोगूय. ट्युशन केन्ना रे तुमकां? 5:30 ट्युशन तिंका. आनी आतां कितक्या सुट्टा ते स्कूल? 2:00 सुट्टा खंय. 2:00 सुटोन ते 2:30 म्हणल्यार पावता. दिदी हाडपाक वयता तिंका. मागीर 5:30 ट्युशना वचपाचें. सो आतां म्हाजें जेवण जालें. करीश आतां येतलो म्हाका व्हरपाक. 4 4:30 येता म्हणटालो. जेवण म्हटलें मातशें बाल्कनी या म्हटलें ब्रीज पळोवपाक. सर ब्रिजार येता गाडयो येता वयता. आनी बरें हुमण केलें दिदीन. आमट तिखट जालें बांगड्याचें. बांगडे फ्राय केल्ले हांवें बरें जाल्लें. सो ही म्हटल्यार पळोवया आतां कितें करता तें. म्हाजो बाबू बी न्हिदला आतां. हांगा कितें करता हे शाणू स्टडी करता. जेवचें जेवण बसता ते स्टडी करपाक. डेली अशेंच बसता रे जेवचें जेवण. आतां ते स्कुलाचें होमवर्क करता दिसता. हय स्कुलाचो होमवर्क करता. आनी बाबू आमचो करता पळय तो कितें बरयता. कितें रे हिंदी सब्जेक्ट. तेजें हँडरायटींग दाखयता तुमकां हांव. बरें आसा पळय क्लियर सामकें. लेफ्ट हँडेड तो लेफ्टान बरयता लेफ्ट हातीन.
मागीर ट्युशना वचपाचें न्ही ते म्हण आतां पयलीं स्टडी करता ते स्कुलाचो बी होमवर्क करता आनी मागीर ते न्हिदता रे मागीर स्टडी करून ना न्हिद बी ना टीव्ही पळयता तेंचो सामको रुटीन चालू आसा हे आयले स्कुलाचे आयले मागीर मातशें मोबायल पळोवन ते हे करता जेवता मागीर ते स्टडी करता होमवर्क मागीर मातशी टीव्ही पळयली मागीर ट्युशना गेले मागीर कितके येता रे ट्युशनाचे 7 येता खंय मागीर 7 येवन मागीर खेळटा मरे मागीर तेंचे खेळपाचें आसता दोगूय मेळोन खेळटा ते जालें मागीर तेंचो असोच डे सकाळचे तर ते स्कुलान वयता सांजचे तेंचो असोच डे वयता आतां हांव भायर सरलें करीश आयलो म्हाका व्हरपाक आतां हांव वयता बाटान सँडल मातशें पळयता मेळटा जाल्यार बरी रे तूं हय जेवलो पुलाव खाल्लो काल हांवें पुलाव केल्लो तो तेणी खालो खंय आयज या मरे भितर आमी वयता आतां बाटान वयता करीश रेडी जालो वचपाक हांव वयता बरी मेळ्यार पुरो म्हाका सो आमी सँडल घेता आतां मागीर मेळटा तुमकां सो फायनली घेतले हांवें सँडल डिस्कावंट बी ना खंय 1700 पडले म्हाका सो आसूं म्हटलें ऑल सिजन ते सो घेतले आनी आतां वयता आमी आतां घरा वयता सो आतां फायनली जालें म्हाजें सगळें शॉपिंग आनी करिशाचें बी काम जालें तेजें बँकेचें काम जालें आनी दुसरें काम आसलें तेवूय जालें आनी म्हाजें सगळें म्हाका जाय आसलें तें शॉपिंगूय केलें मातशें म्हाका सँडलूय जाय आसलें तेवूय केलें आनी असो खूब बरो डे जालो युजफूल डे कसो जालो करिशाची लीव घेवन म्हाका बरें पडलें आतां वयता आमी घरा बाबूक घेता बाबू दिदीगेर आसा न्हिदलेलो तो आतां म्हटलें बाबू न्हिदलो जाल्यार आसूं म्हटलें मागीर आतां आनी त्या खरशें हांव बाबूक घेवनूच येवपाचें आसलें पण म्हटलें बाबू न्हिदला न्ही सो म्हटलें न्हिदोन या रोखडें सँडल आनी घेवन येता आयचे तुमकां इतलेंच विलॉगान आनी म्हाका न्ही कोणी सांगलें आतां दिदीगेर गेलें न्ही हांव दिदी बी ते म्हणपा लागले की बाबूक इतके बेगीन सॉलीड स्टार्ट करनाका म्हणून कित्याक 6th मंथ स्टार्ट जाता तो आसा न्हू म्हळ्यार जावना अजून 8 तारखेक जातलो सो आतां ते म्हणपा लागले करता जाल्यार लिक्वीड स्टार्ट कर आनी जालें तेजे पोट जालें आनी म्हणपा लागले की ते रातचे अशीं भुरगीं उठतात म्हणपा लागलीं अशें 1-2 वरां तेंची कितें स्लीप सायकल कितें आसता खंय आतां हे एजीर म्हळ्यार आतां 5-6 मंथाचेर सो आतां म्हाका कांय समजना की कितें करपाचें तेका सॉलीड स्टार्ट करूं काय कितें काय आसूं न्ही 6 मंथ कंप्लीट सो मागीर सामकें हांव कन्फ्युजनान आसा कितें करूं तें म्हाका कांय समजना सो प्लीज तुमी एक बी कोणी सांगा म्हाका कितें करपाचें तें कोण अशें एक्सपिरियन्स आसा ते सो पळयता हांव मागीर कोण मेजर आसा पळय ते मागीर तेंचेच आयकता सॉलीड स्टार्ट करपाचें काय ना तें सो तुमकां आमची आयची व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका सो बाय बाय टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय बाय